म्हजें नांव एलिस दांतीस. हांव मुडबिद्री तावन आयल्या. पयल्यान पयलें हांव म्हज्या जिवंत क्रिस्ता कळजन तावन अर्घां दिता. अर्घां तुका देवा बापा, अर्घां तुका जेजू क्रिस्ता, अर्घां तुका पवित्रात्म्या, अर्घां तुका त्रियेका देवा. गेल्या नोव्हेंबरांत आनी परतून परच्या फेब्रुवारींत दोन पुटी हांवें वस्ते रेतीर केल्ली. वस्ते रेतीर करीचें म्हणून मस्तो आशा आसली म्हाका. सुमार ते वर्सांत तावन म्हणयेत, तेम तावन म्हणयेत, पूण केदाळे म्हाका फावो जावं ना. पूण गेल्या नोव्हेंबरांत आनी फेब्रुवारीन म्हाका तें देवान बाग फावो केलें. आनी त्या दोनी वस्ते रेतीर मारिफात म्हाका मस्तो बरें पूण लाभलें. एक्चुली पयलें नोव्हेंबराच्या वस्ते रेतिरेंत पयलें हांव सुमार वर्सां पयलें म्हाका एक सवाल आसलें. त्या सवालाचे एक म्हाका जाप मेळ्ळी. म्हाका मस्त वर्सां पयलें म्हळ्यार तें हांवें लास्ट हांतूय वस्ते रेतिरेंत हांवें सकयल तावन अर्घां दिल्लीं, पूण हांवें साक्ष दिवना. साक्ष दिजें म्हूण चिंतिल्लें. म्हजें चेडूं केदाळे म्हणटा पयलें बवरतान घट्ट जायचें मागीर साक्ष दिजें म्हणून, तशें म्हणून हांवें इल्लें साक्ष दिवंक पाटी केल्लें. कालिंग म्हळ्यार सुमार वर्सां पयलें हांव बॉम्बे आसतना, म्हळ्यार आमच्या शेजाऱ्या एक दोन कुटुंबां आसलीं. ती अरियेक पटी केदाळ पळयल्या रे बायबल काणून. ती अरियेका ब्रेस्तराचे खंय मागण्याक येताली, खंय म्हणून गुतून अशें मागण्याक येताली. ती मागण्याक वता आसतना केदाळे हांवें म्हणचें आसलें, कित्याक म्हळ्यार ती बायबल काणून येताना हांवें म्हणचें आसलें तांकां कामय ना धंदोय ना, केदाळां पळयल्यार ती बायबल काणून वेतात. जर तर तांकां काम धंदो आसले जाल्यार ती थोडी तशें बायबल काणून हरएक पटी वेती आसली. मागीर म्हाका एक सवाल आसले, ह्या बायबलांत इतलें खालें आसा की हरएक पटी बायबल काणून वेतात, आमचो टायम वेस्ट न्ही गी म्हणून. आनी हांव चिंतालें त्या दळा, कित्याक म्हळ्यार म्हाका त्या दळा बायबल वाचचें आनी खांय म्हाका नातल्लें खांय सत्य सांगचें जाल्यार. हांवें म्हाका संवय आसली हांवें हिंदी नॉवल बूक वाचचें आसलें, स्टोरी बूक म्हळ्यार पिक्चराचे सगळे स्टोरी बूक. एका दिसांनी एक बूक हांव वाचून काडटालीं, तितलें म्हाका इंट्रस्ट आसलें पिक्चराचे स्टोरी बूक वाचूंक. आनी ती त्या दळा म्हळ्यार जिवीत आनी मरण म्हणलें एक आसा तशें, ती जिविताच्या वाटेर तासल्ली, पूण हांव मरणाच्या वाटेर आसलें. हांव सगळो दिसी पदांचे पिक्चराचे बूक वाचून तांतू हांव संतोश पावतालें. आनी ती वेतना हांव केदाळ ना केदाळ म्हूण चिंतालें. आनी सुमार अनुभव वाटते आमी सांगता मस्तू, म्हळ्यार आमी सांजेचे बसोन आसताले आनी अनुभव वाटते आसताली हिंदवांची मराठ्यांची. आनी आनी तांचेडे हांवें केदाळ पळयल्यार म्हणचालें हांकां काम इन धंदोय ना, ही बायबल काडून वेतात. पूण पोरच्या नोव्हेंबराच्या वस्ते रितीन म्हाका कळ्ळें, त्या दळाच्या सवालाक म्हाका पोरच्या वस्ते रितीन जाप मेळ्ळी की खालें आसा ह्या बायबलान आनी खालें ना. आनी हांव हिंदी पिक्चराच्या हातूंत हांव म्हजो संतोश सोदतालें, पूण म्हाका गुतूनातलें खरो संतोश खंय आसा, देवाच्या उतरांत आसा म्हणून म्हाका गुतूनातलें. तें म्हाका पोरच्या वस्ते रितीन करेक्ट कळ्ळें. आनी देवाचें उतर सांगता हांव कोण, आनी देव कोण, हांव कोण, आनी देवाचें उतर आमकां खोलो संदेश दिता, कितें सांगता तें पुरो गुटू मिस्तर आनी पुरो ती सतां म्हाका कळ्ळी. आनी त्या दळा म्हाका मस्त बेजार जालें, पाश्चाताप. आतांय म्हाका भोगता की हांव कसली सूख करनासली, पूण संतोश आसा कित्याक म्हळ्यार एटलिस्ट मोर्चा पयलें तरी देवान एक सत म्हाका उगडा पे केल्लें देवाच्या उतरांत. आनी देवाच्या ह्या पवित्र बाय पुस्तकान कळलें पुरो आसा म्हणून देवान हें सत म्हाका उगडा पे केलें. त्या खातीर हांव देवाक कळजन तावन अर्घां दिता. आनी एक व्हडल्या बनपसांत हांव आसली सदां एक मोत्ता 7 वर्सां म्हणून येता हांव त्या दळा. आतां म्हाका 57 वर्सां, हांव एक 19-20 वर्सांची आसताना एक व्हडल्या मनपासान हांव सिरकल्ली. कित्याक म्हळ्यार हांवे कडेन बॉम्बे काम करतालें, तें हांव पयल्या दिसा काम करूंक गेल्ल्या दळा. म्हाका तांणी आंतलोंग पांगरूंक दिलें उशें दिवनांतलें. म्हाका उशें जायतालें म्हण हांवें काल गेलें, म्हळ्यार पयल्या दिसा हांव गेल्लीं मस्तू न्यूज पेपरांत दोन हांव न्हिदलें उशा बदलाक. मागीर तें काल जालें म्हळ्यार त्या न्यूज पेपरा भितर खालें आसा तें म्हाका गुत्तूनातलें. हांव न्हिदोन सुमार एक 2.5 वरां रातची जाताना म्हाका एकदम खाल जाता म्हूण गोत्तूं ना. उठोवन लायट घालया म्हळ्यार हांव त्या घरा नवीच म्हाका स्विच काय हांव गोत्तूं ना. आनी ती सगळी तांच्या तांच्या रुमान न्हिदोन आसली, 19-20 जाणां आसली. हांव हॉलान न्हिदोन आसली, तें म्हाका खाल जाता म्हूण गोत्तूं ना. मागीर हांव इशीन तशीन लळोन त्या दळा आमकां तरणाट्यांक येल्ली न्हीद चड, तशें इशीन तशीन लळली लळोन लळोन लळोन. मागीर म्हाका कालिंगी भोगलें म्हज्या आंगार कालिंगी सरता म्हणून. तशी एकदम हांवें जोरान क्रिकेट मारली आनी लायट गोत्तूं ना खंय म्हण, तसो क्रिकेट मारल्यार सगळ्या घरची उठोवन धांवन येयली खाल जालें खाल जालें खाल जालें म्हणून. आनी ताणी येवन लायट घालो, लायट घालून पळयताना सादारण एक 3-4 जरले म्हज्या आंगार आसले. कित्याक म्हळ्यार
te tani te newspaper antu tani kale pura sanjar bastat neeruli bajani kale pura te tani tel paglo jagati te newspaper ant khat chasle ani magir te pito ani tantu astal ti tashin tu newspaper ant ani band karna gujri diung dorulle maka usha namno nau geli ani ti newspaper ant dorle anta chen nidle tashe magir adozura ratir sadan itle zarle muja te kale kale odle upche zarle te itle zarle muja angara ilegi bia na mai kirkat marle an tya dis tya gadiye taunu maka mai tapi suru zallo ani tya gadiye taunu magirau itle nidong ani itle bia tali tya dala taunu te maka be ashe rigillengi magir kya dala nitta na yave muja maka ek saruni sokunto ani ek torch zallo ta che shwaya oni danatli kite agmle title maka be alle zarla che khanchane yata kya dala ek ek pudi vare ak fena cha muje t kes maka yene ka ilakti zala uton kirkat man bobat martali ani magir kaltale maka kes zarle nai mhanun title be maka rigalle magir muje khazar zalla dala muje mamle ra marle shwai zarlo maka nide natlo tase zarle aila la muje go kutu challe ut sai baiti zarlo mar teda tane mun challe khazar apile tve zarle marun ka at mun sango nai ne maka iar puratve sangle zarle marun ka atmun kitya sangu nai maka ashe mun gottalela au tujade khazar jato na mtalo ke dalai taka vai titla um bieta li zarlyank magir tashe maka riek puti magir au gavan taila dalai ya silvika pochalle tane maka mustu torcha dela te marle zarla ga she karna angar galung tane patla patla da ne unchalle ani au da un sun bedroom ache dar band karna lipon ravtali taka ai gotta sa mai to udeile oprano mai bahire unchalle ante da muja dogay burgyan solong zainatle te zor lamuni ailo zalya dogay burgyan nidle kade so nau bitor so betu mache dar ban kartali magir muji mai muntali ya dodlo ju ye disha zar lak biya tamnon ani te zar lacha biya nau sagle ghar hi davlya mosto aida na puton gale ant kale kale zala ante ata samon prejanna tacha upran porcha vaste vaste re tere dala fada jerin ullekh kelo inare linga dala tani ullekh kelo zar lo biena kabala aun tuje sangya sa ashe magir zar lya chani pura ullekh kele te dala maka ekdam daira illa bari bogle ani te dala maka khallengi muja muja kale tari maka amler bore pon zale ani muji kalegi kalengi muja taun asle white gele mhanun pun zar lya che be mhanun maka te dala kolu na magir tacho uprant ata zar le etat zar le maka plon daun ta te kavla aun zar le plon daun tali ata zarle maka plon da hotat ani tanga marta yau ani maka kay ba na mje zarle che ba completely gela tya gatir yau de agar gandita ani ek dusri kalengi adle apte ant fada bavani ani fada jerin asha tacha vishan sikon dilli voi maka mosto asha asli maka kaleng mlyar pahile ta uni maka dusryancha kesa ver mosto dist ani mosto asha maka road arsal ta na yau mukar salle ala patli pating gon tanche kes polonga at maka ani igar ji mis ag gelar ya ave party bosle ala mai mi cycle la bri na kesan chert dist alli deku na mukar tu bosche te maka last porcha aptya to te asha mlya te shikone maka kalle voi asha kelar tache tani sangle asha kelar tumche tokle bodkyo jatole mhanu tashe maka bogle voi first kimoza lote dali ek te case muja mate arna tulo pura ami bodkint zalli pura kes jodon gelle ta maka khallengi asha orvi em pura zale mhanu tashe te maka suk mun bokta pun ata maka bokta gi au kala kala antu asli pun ya vasti retri en doni vasti retri nant maka mostu samjoni melli maka mostu bare pon zale ani mostu kurpa maka melya tya kati rao muja jivant jizu kalzanta unar ganita argantu kasmi anjizu oglaptu kasmi anjizu